सगळे आमदार म्हण गोयचे वा सरपंच वा कोणी तुमकां फोन करता आसतले की आपूण हो आपूण तो आपले काम पयलीं कर अशे येता आसतले फोन. तुमचेर ते चेपण आसता सगळे सांगचे पडटा की ते पॉसिबल ना. तुम्ही ना म्हणटा बट मागीर दुसऱ्या मनशाचो इगो हर्ट जावपाक शकता. जावं येता. झाला अशे वेळ ना अशें म्हणूंक शकना. पूण तुमची तकलेर आतां इतलो पेज आसता, सगळो प्रेशर आसता, न्हीद पडटा सारकी. मनीस जेन्ना जल्माक येता पळय ते बर्थ सर्टिफिकेट टू डेथ सर्टिफिकेट पर्यंत सगळे सिव्हिल सर्विसाचेच अंडर सगळे येता. आनी भायर ऑफिसाचे भायर लायनी लागतात. त्यो लायनी लोकांच्यो पळोवन तुमकां बरें दिसता काय वायट? Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News Channel. 21st April हो पुराय देशभर नॅशनल सिव्हिल सर्व्हिस डे म्हणून मनयतात आणि त्याच निमतान ह्या विशयाचेर भासाभास करपाक आणि ह्या दिसा बद्दल जाणून घेवपाक म्हजे बरोबर आसा सिनियर स्केल ऑफिसर ऑफ गोवा सिव्हिल सर्व्हिस डॉक्टर अजय गावडे, जे सद्याक नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीचे चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर म्हणून काम करतात. तसेच ते गोवा हँडीक्राफ्टाचे MD म्हणून काम पळयतात. Goa Platform, Goa Platform, Goa Platform. सो कशे आसात तुम्ही? घट. तुम्ही कशे आसा? आसा बरें दिसता तुम्ही आज आमच्या चॅनलार आयले म्हणून. सर, आज जो आसा तो नॅशनल सिव्हिल सर्व्हिस डे. सो ह्या निमतान तुमकां कशें दिसता? बरोबर, आज नॅशनल सिव्हिल सर्व्हिस डे. आमी 17th नॅशनल सिव्हिल सर्व्हिस डे मनयतात. आणि तुमकां सांगपाक म्हाका बरें दिसतलें जेन्ना आमचे सुरवातीक जेन्ना सरदार वल्लभभाई पटेल हांणी ही धारणा दवरलेली की सिव्हिल सर्व्हिस डे मनोवपाची. आणि ते वेळार तांणी एक टॅगलायन दिल्ली की ब्युरोक्रेसी जी आसा, सिव्हिल सर्वंट जे आसा, एडमिनिस्ट्रेटर्स, ते स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया अशें म्हणून. म्हणटकीर आज सगळ्यान व्हडलो दीस. आनी ह्या सिव्हिल सर्विसीन फाटलीं 9-10 वर्सां हांव आसा. आणि खूब बरें दिसता की आपल्या स्टेटी खातीर काम करपाक मेळटा, आपल्या देशा खातीर काम करूंक मेळटा. आणि इट्स अ प्रावड फिलींग दॅट आय एम पार्ट ऑफ दीस स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया. आमच्या देशाचें आमी जाका स्टील फ्रेम म्हणटात. आणि आमचें गोंय राज्या खातीर काम करपाचें एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिसता सिव्हिल सर्विसांतल्यानूच मेळटा. एज अ ब्युरोक्रेसी म्हणात किंवा ब्युरोक्रेट म्हणून तुमी वळखले वतात. वेगळ्या डिपार्टमेंटान काम करपाची तुमकां संद मेळटा. आणि इट्स रियली प्राऊड डे फॉर ऑल ऑफ अस. एवरी डे आमी हो मनयतात सिव्हिल सर्व्हिस डे, नॅशनल सिव्हिल सर्व्हिस डे. सो तशें पळोवपाक गेल्यार आतां तुमचें जें शिक्षण आशिल्लें तें गव्हर्मेंट स्कुलांतल्यान तुमचें स्टार्ट जाली जर्नी, शिक्षणाची जर्नी बरोबर, गांवांतल्यान. करेक्ट. आनी मागीर तुमी प्रोफेसरूय आशिल्ले आनी आतां तुमी ह्या लेवलाचेर पावल्या. सो हे जर्नी कशी आशिल्ली शिक्षणाची? सांगपाक गेलो जाल्यार म्हजो जल्म एक आमच्या गावण्या ह्या गांवान, फोंडे तालुक्यान, धारबांदोडा, आमच्या बांदोड्या विलेज हातून जालो, गावणे गांव. म्हाजें पुराय शिक्षण जें प्राथमीक शिक्षण आशिल्लें आमी मराठी शाळा जे आमच्या गांवान आशिल्ली त्या शाळेन जालें. कारण लागीं इतली घरा लागीं शाळा तीच आशिल्ली. आनी त्या वेळा वयले गुरुजी बाई ते आमी भरपूर ते वेळा वयलें शिक्षण वेगळें आशिल्लें. नंतर लागींचेच एक स्कूल आशिल्लें, महात्मा गांधी सेंटनरी स्कूल, थंय म्हजें 10वी पर्यंतचें शिक्षण जालें. आनी पयले वेळार आतां गांवांतल्यान शहरान म्हळ्यार हायर सेकंडरीचें शिक्षण घेवपाक म्हाका PS हायर सेकंडरी वचचें पडलें. हांवें 11th-12th सायन्स थंय केलें. आनी मागीर थंयच म्हाका BSc केमिस्ट्री PS कॉलेजींतल्यान हांवें केलें. ताजे नंतर म्हजी जर्नी अशी जाली की आतां मास्टर्स करपाक आमच्या केमिस्ट्रीन म्हाका खूब आवडटाली केमिस्ट्री. आनी त्या वेळार हांव गोवा युनिवर्सिटीन 36 सीट्स आसताले. एंट्रन्स टेस्टूय आशिल्ली 2007 सालान. म्हणटकीर थंय एंट्रन्स दिली आनी MSc केमिस्ट्री केलें गोवा युनिवर्सिटींतल्यान. थंय जर्नी सोंपली ना. आनी मागीर कशें जालें, म्हाका टिचींग खूब आवडटालें. टिचर जावपाचें म्हाका दिसता इनबॉर्न अशें म्हाका दिसतालें. आनी म्हाका ती इच्छा आशिल्ली म्हणल्यार टिचर जातलो जाल्यार B.Ed करचें पडटा. मागीर B.Ed एडमिशन घेतलें. B.Eडान हांव हांवें GVMS B.Ed कॉलेजान घेतलें. पुराय शिक्षण B.Eडाचें केलें. थंय हांव फर्स्टूय आयिल्लो त्या वेळार GVMसान B.Ed करता आसतना. आनी मागीर एक अशी संद आयली की B.Ed करून आतां मास्टर्स गोंयान ना. गोवा युनिवर्सिटीन मास्टर्स ऑफ एज्युकेशन जर जातलो म्हळ्यार B.Ed कॉलेजांतलो जर प्रोफेसर जातलो जाल्यार तुका मास्टर्स करचें पडटा एज्युकेशनान. तें गोंयान ना. सो गोंयान ना जाल्यार तो खंय वतलो? जाल्यार आमचे भारत देशभर भारत देशाक 4 भागांनी डिवायड केल्लो आसा. आनी रिजनल इन्स्टिट्यूट म्हणून आसात. RI भोपाल, आनी अशे RI भोपाल, अजमेर, मैसूर अश्यो, आनी नॉर्थ इस्टाक आसात अश्यो वेगळ्यो RIs आसात.
आनी ते स्टेटी लायक गोवा, महाराष्ट्रा, गुजरात, दमण दीव, दादर नगर हवेली आनी UT ज्यो आसात पळय आमच्या वेस्ट झोनान पडटात त्यो भोपाल. हांवें थंय एडमिशन करपाक फॉर्म भरलो आनी तेच वेळार न्ही म्हाका याद जाता की एका नामांकीत हायर सेकंडरीन म्हाका टीचर ग्रेड 1 म्हणून अपॉयंट जावपाची संद मेळिल्ली. बट हांवें त्या प्रिंसिपलाक त्या वेळार बरयलें की आय वॉन्ट टू गो फॉर हायर एज्युकेशन आनी तो जॉब घेतलो ना. मास्टर्स करपाक भोपाळ गेलो आनी M.Ed करून परत आयलो. नेट सेट क्लियर केली, JRFय मेळिल्ली आनी मागीर हांव प्रोफेसर एसिस्टंट प्रोफेसर म्हणून जॉयन जालो. सो थंय पर्यंत म्हजी टिचींग मागीर सुरू जालें आनी असो एक म्हजो एज्युकेशनाचो प्रवास रायट फ्रॉम स्कूल, गांवांतली आमची शाळा, शाळेंतल्यान गांवांतलें स्कूल आनी तेजे नंतर शहरी प्रवास जावन जी म्हाका शिकपाची खूब उमेद आशिल्ली आनी शिक्षण हांव घेत गेलो आनी MSc, M.Ed, नेट JRF जालें आनी जेन्ना कॉलेजान हांव रेजिस्टर जालो, कॉलेजान शिकोवपाक तेन्ना हांवें PhDक मागीर हांवें रेजिस्टर केल्लें बिट्स पिलानींतल्यान आनी हालींच 2023 सालान हांवें ती बिट्स पिलानींतल्यान PhD मागीर कंप्लीट केली. सो एक शैक्षणीक प्रवास असो लांब आशिल्लो बट खुबश्यो हार्डवर्क आशिल्लें मदीं, हर्डल्सूय आशिल्ली. ताजेर एक डिफिकल्टीज आशिल्ल्यो? डिफिकल्टीज नक्कीच आशिल्ल्यो. जेन्ना हांव पयले फावट मास्टर्स करपाक गेलो भोपाळ, ते वेळार गोंयांतल्यान म्हाका दिसता पयले फावट ती ट्रेन जर्नीन बसून भोपाळ जंय हांवें 46 डिग्री टेम्परेचर पळयलें आनी नक्कीच लोवर टेम्परेचर 1-2 डिग्रीचो टेम्परेचर पळयलें आनी बट एक शिकपाची जिद्द आशिल्ली म्हणून भोपाळ गेलो. थंय हांव फर्स्ट आयलो आनी थंय एक अवॉर्ड दिलो वता म्हणल्यार 7 स्टेटीचे भितर जो पयलो भुरगो येता सगळे वेगळे वेगळे हितून M.Ed, B.Ed, BSc, B.Ed, BA एक भुरगो ते सिलेक्ट करतात एवरी इयर आनी ताका न्ही शंकर दयाळ शर्मा गोल्ड मेडल अवॉर्ड दिले वता. त्या वेळार तो म्हाका मेळिल्लो 2012-13 सालांत. सो 11-12ची बॅच आशिल्ली पूण 12 मागीर तो अवॉर्ड जालो. सो चॅलेंजीस खूब आयल्यो कित्याक एक भुरगें आमकां कितें आसा गोंयान न्ही आमी भुरगे आमी कशें आसा की खूब गोंयान आपलें घर आनी ती म्हणटात पळय फीश करी रायस ते सोडून भायर वचपाचें आमकां तितलें आमी फॅमिली अटॅचमेंट खूब आसा. आमकां भायर वचपाक तितलेशें धाडस जायना. बट त्या वेळार म्हाका दिसता हांवें जें डिसिजन घेतलें भायर वचपाक शिकपाक खूब म्हाका ताजो फरक जाणवलो. कितलीं वर्सां तें? 1 इयर M.Ed आशिल्लें. आतां 2 वर्सां जालां. त्या वेळार 1 वर्स आशिल्लें आनी 1 वर्स खूब कितें शिकोवन गेलें म्हाका थंय. हांव जेन्ना 7 स्टेटीचे भुरगे, तुजी कॉम्पिटिटिवनेस, तांचे वेगळे तरेचे विचार, तांचे शिकपाची पद्दत, तांचे बरोबर रावन आपलें हें वाडोवप तें म्हाका थंय जमलें आनी तेन्ना तांचे बरोबर एक प्रकारचें हांव शिक्षण घेवपाक थंय पावलो. परत गोंयांत येवन मागीर असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून जॉयन जालो त्या वेळार. तुम्ही म्हणलें की तुमकां आवड आशिल्ली म्हणून शिकपाक. बरोबर. ती आवड कशी आयली? ल्हानपणांतल्यान जेन्ना हांव शिकतालो स्कुलान म्हाका जेन्ना आमी स्कुलान ते आतां ते खूब कमी पळोवपाक मेळटा. टिचर्स डे दिसा टीचर जावपाचो आसतालो. त्या वेळार म्हाका खूब उमेद आशिल्ली की टीचर जावप आनी केन्ना कोणाक शिकयतालो तेन्ना समजतालें. तेजे वेळार म्हाका कळून दिसलें की हांव शिकोवंक शकता आनी हळू हळू तें वाडत गेलें आनी B.Ed करपाची संद मेळ्ळी. हांवें B.Ed केलें. मागीर म्हाका दिसलें खरेंच टीचर जावपाची गूण म्हजे मदीं आसा आनी तें करून मागीर म्हाका अजुनूय आज सुद्दां हांव सिवील सर्विसीस जॉयन जालो मागीर अजुनूय म्हाका त्या टिचिंगाचें म्हाजे भितर आसा. जेन्ना जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आय गो फॉर टॉक्स शिकयता. हय सेशन स्टेट गव्हर्मेंटान एक UGC नेट सेट कोचिंग सुरू केलें. दॅट टायम आय वॉज स्टेट रिसोर्स पर्सन आनी खुबशीं भुरगीं त्या वेळार नेट सेटाची पास जालीं आनी आज ती असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून खूब कडेन काम करता. बट भुरगेपणांत फायनान्शियल हें कसो आशिल्लो? आमच्या घरान तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार म्हजी आजी आशिल्ली न्ही शी वॉज इन्स्पिरेशन म्हळ्यार खूब इन्स्पिरेशन तांचें आनी तिका सगळ्यांक जाय शिकलेलें जाय आशिल्लें. म्हज्या घरान म्हजे काका जे इंजिनियर आशिल्ले इलेक्ट्रीक पयलो इंजिनियर आमच्या गांवांतलो इलेक्ट्रिकल इंजिनियर मागीर दुसरे काका आशिल्ले. सो घरान फायनान्शियल लायक सगळें आई बाबा आशिल्ली. आई बाबाचो सपोर्ट बाकीचे आजी काका. सो तसो फायनान्शियल सपोर्ट जेन्ना जेन्ना जालो आशिल्लो तेन्ना आमची एक जॉयंट फॅमिलीन रावताले. सो तांकां लागून जेन्ना जेन्ना गरज पडली तेन्ना फायनान्शियल सपोर्ट काका कडल्यान बाकीच्या कडल्यान आनी असो करून फायनान्शियल सपोर्ट जितलो जितलो लागतालो तो सहजपणे जावन गेलो त्या वेळार. म्हणटकीर शिक्षणाक प्राधान्य दिलें. खंय कमी पडपाक दिलें ना की फायनान्साक लागून शिक्षण घेनासतना न उरप हें जावपाक दिलें ना आनी घरान शिकलेले म्हळ्यार काका इंजिनियर आशिल्ले मागीर म्हजी भयण आतां ती जज आसा तातूंत तेय शिकताले. सो एक इन्स्पिरेशन घेवन तांचे आमी फुडें शिकत गेले. म्हणल्यार तो एज्युकेशनल एक आशिल्लो घरान सगळे प्रकारचे जर विचारशीत जाल्यार तूं सगळे जे प्रोफेशनां आसात. दोतोर नाशिल्लो हालींच म्हज्या काकाले चली ते दोतोर जाले. म्हणटकीर एक ती आजीची एक इन्स्पिरेशन सगळ्यां कडेन आशिल्लें आनी आमचे सगळे लोक आमी एकामेकाक पळोवन फुडें सरले आनी तशें करून तो एक फॅमिलींतलो एक शिक्षण फुडें वचत रावलें. तुमी म्हणलें की तुमी भुरगेपणांत बरें शिकताले, तुमी शिकले, तुमी प्रोफेसर जाले
आनी तेजे मागीर तुमी सिवील सर्विसान आयले. बरोबर. बट तुमकां एक्चुअली कितें जावपाक जाय आशिल्लें? हो प्रश्न तसो बरो आसा, कारण ल्हानांतल्यान जेन्ना व्हडले जाताले न्ही, खुबशे गोश्टी पळयल्या सरभोंवतणी समाजान. आमी खुबश्यो एक ना कोण टिचर आशिल्ले किंवा आनी कोण आशिल्ले. तसो ध्येय आशिल्लो की आयुश्यान कितें तरी करपाक जाय. टिचिंगाची खूब आवड आशिल्ली. बट हेच बरोबर म्हाका याद जाता, एक प्रसंग याद जाता की हांव असोच तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस, मामलेदार ऑफीस ही सहजासहजी इतली हांव म्हज्या 2004 बीन म्हणटा 20 वर्सां पयलींची. एक तशें नाशिल्लें अवेलेबल. एकदम म्हाका सर्टिफिकेट जाय आशिल्ली आनी रेजिडंट्स काय अशें कितें सर्टिफिकेट हांव गेल्लो कोणा डेप्युटी कलेक्टर त्या वेळार, आनी म्हाका खूब वेळा वचचें पडलें थंय. खूब वेळा वचचें पडलें आनी त्या वेळार म्हाका दिसलें की बाबा इतलो वेळ कित्याक लागता सगळे ते डॉक्युमेंट. त्या दिसा हांवें ठरयल्लें की एक दीस असो आसतलो की हांवूय ह्याच्या वेळार केन्ना तरी सिवील सर्विसान डेप्युटी कलेक्टर म्हणून जावन बसपाक जाय. सो तो ध्येय न्ही आशिल्लो, म्हळ्यार एक म्हाका विचार आशिल्लो आयुश्यान. म्हळ्यार त्या वेळार आमकां कोणीय सांगूं नाशिल्लें डेप्युटी कलेक्टर कसो जाता, पूण त्या चॅरार बसपाचो एक जिद्द आशिल्ली. कोण तरी जावपाक जाय कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर किंवा म्हळ्यार हांव तो विचार आशिल्लो मनान. पूण टिचिंगान तितलो ना हॅपी आशिल्लो. असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून जॉयन जालो पळय. बट जेन्ना ते पोस्ट एडवर्टायज जाले आनी म्हाका म्हजे भशेन दिसलें की म्हाजे भितर तें पोटेंशियल आसा. हांव कॉम्पिटिटीव एग्जामीनी आन्सर करतालो, केन्ना फेल जावना आशिल्लो. म्हणजे म्हाका दिसलें की कॉम्पिटिटीव एग्जाम आन्सर करुया. म्हाका नेट सेट हांवें आन्सरूच केल्ली, बाकीच्यो तयारी चालूच आशिल्ल्यो आनी ती एग्जाम न्ही हांवें आन्सर केली. म्हाका दिसता तेन्ना 3,500-4,000 भुरग्यांनी आन्सर केल्ली आनी त्या वेळार फक्त 60 भुरगे पास जाले आनी 60तले मागीर आमी 22 भुरगे शॉर्टलिस्ट जावन इंटरव्यूंतल्यान आमी मागीर 13 भुरगे आमी तेन्ना जॉयन जाले. एक्चुअली 22ची बॅच आशिल्ली. सो म्हाका जावपाक जाय कशें आसतना आयुश्यान म्हाका अशें दिसता की हांव सदांच म्हणटा की लायफ इज सक्सेस इज जर्नी. नो इट इज यू कॅनॉट हॅव अ पर्टिक्युलर डेस्टिनेशन. म्हणजे एक डेस्टिनेशन घेवन वचूं शकना. हांव 10वी जाली, 12वी जाली, मागीर ग्रॅज्युएशन सगळें जावन परत हांव असिस्टंट प्रोफेसर थंय हांव थांबलो ना. PhD केली आनी जेन्ना पोस्ट आयले आन्सरूय केली. म्हणजे म्हाका ती म्हाका अशें म्हणून दिसता की ध्येय दवरपाचें, फिक्स दवरपाचें ना. हें एक अचीव जालें की फुडलो विचार करपाक जाय आनी हांव वयर कितें करूं शकता. सो टिचिंगांतल्यान स्विच ओवर जालो. म्हाका दिसता डिफिकल्ट डिसिजन आशिल्लें, कारण टिचिंग आवडटालें. बट थंय हांवें विचार केलो की टिचिंगान हांव 100-200 भुरग्यांक शिकयतलो. म्हणल्यार पयलीं तुमचो ध्येय आशिल्लो की तुमकां टिचर जावपाक जाय जाय पयलीं आशिल्लें. भुरगेपणांत. करेक्ट. आनी मागीर टिचिंग करता आसतना लक्षांत आयलें की आनी ऑपॉर्च्युनिटीज अशें आसात आसा. थंय हांव वचूं शकता. सो टिचिंगांतल्यान स्विच ओवर जावपाक इजी नाशिल्लें. जेन्ना मागीर सिवील सर्वीस तोच question आशिल्लो म्हळ्यार next कशें की कसो हांव switch सांगता केलो? कशें जालें तें की सिवील सर्विसान जॉयन जावन जॉयनींग दिवप आसता. म्हाका याद आसा की टिचींग सोडून जावं काय नाका हाजो हांवें म्हजी एक्सेप्टन्स सुद्दां लास्ट दिसा दिला सिवील सर्वीस जॉयनिंगाक. कारण म्हाका दिसतालें की टिचींग म्हजें पॅशन. पूण कशें डिसिजन घेतलें, कांय म्हजे टिचर्स कांय घरा कडेन डिस्कशन जालें कांय जाणां की हांवें चिंतलें की टिचिंगान रावून मे बी आय वील टच अपॉन 100-200 भुरगे वर्साक. स्टेट सिवील सर्विसान जॉयन जावन आय विल गेट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व दी स्टेट एज अ होल आनी फाल्यां वचून आमच्या देशा खातीर काम करपाक मेळटलें. समाज सुदारा खातीर किंवा सोसायटीन वचून खुबशें काम करपाक मेळटलें. अशें हातून हांवें तें डिसिजन इजी घेतलें आनी म्हाका याद आसा की 2 वर्सां म्हाजो लीन सुद्दां दवरलेलो. म्हणजे जर म्हाका आवडूं ना हांव परत टिचिंगान येतलो अशें म्हणून. लीन म्हणून दवरपाक म्हळ्यार पर्मनंट पोस्ट आसता जाल्यार लीन दवरपाक म्हणून 2 वर्साचो तो दवरलेलो सुद्दां हांवें. पूण मागीर म्हाका जेन्ना पळयलें की ओके म्हाका खूब काम करपाक मेळ्ळें एज अ डेप्युटी कलेक्टर आनी हांव सांग्यार बीन आसतना खूब हांवें काम केलें. सो म्हाका आवड आयली आनी हांगा खुबशे ऑपॉर्च्युनिटीज आसात. रुटीन ना, चॅलेंजीस खूब आसात. सिवील सर्वीस टिचिंगानूय आसा चॅलेंजीस ना अशें म्हणना जाल्यार टिचर वायट धरतले की टिचिंगान चॅलेंजीस ना काय म्हणून. हांव टिचर आशिल्लो बट टिचरान कशें आसा आमकां खबर आसा फाल्यां सकाळीं म्हाजें रुटीन कितें. सकाळ वचून हें लॅक्चर घेवं जाय, दुसरें लॅक्चर घेवं जाय. फिक्स स्ट्रक्चर. हांगा तुका चॅलेंजीस इतले आसात. एवरी डे इज अ चॅलेंज, एवरी मोमेंट इज अ चॅलेंज. म्हणल्यार आवडटा चॅलेंज. हय, चॅलेंजीस खूब आवडटात. SDM म्हणून आशिल्लो, लॉ एंड ऑर्डर. केन्ना लॉ एंड ऑर्डर जावंक शकता, आनी कितें कोर्ट केसीस घेवच्यो पडटाल्यो, इन्स्पेक्शन्स आसतालीं. खुबशे गांवांतल्या लोकांक तुका समोर जावचें पडटालें. प्रॉब्लेम्स खूब. त्यो चॅलेंजीस एवरी डे. म्हळ्यार दुसरे मोमेंटाक तुजी कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा तूं सांगूंक शकना. खंय लॉ एंड ऑर्डर जातलो, खंय आनी कितें जातलें. सो हें म्हाका म्हणल्यार आवडपाक टक लागलें. करून थंय वचपाक पडटा. वचपाक पडटा मेंटली कशें प्रिपेर्ड उरता? मेंटली न्ही ट्रेनिंग आसाच. प्लस तुजो ट्रेनिंग आसा अवेरनेस. म्हणल्यार सिवील सर्वीस जेन्ना तुमी जॉयन जातात हय. तुमकां एक 3-4 ट्रेनिंग म्हयन्याची दिता. ट्रेनिंगूय आसा, आं. 4 ट्रेनिंग आसा, फील्ड वर्क आसता. बट जो तूं एक्सपिरियन्स स्वता घेता हय. ट्रेनिंग आनी हो एक हय, बट रेगुलर ट्रेनिंग तो प्रॅक्टिकल प्रॅक्टिकल आसता. सो जेन्ना प्रॅक्टिकल आसा फील्ड वर्क थोडोसो आसता. म्हणजे जस्ट शिकयतात. शिकयतात. बट अदरवायज तूं कितें करता फिल्डार तें सगळें तुजें अवेरनेस, तुजें अंडरस्टँडींग, तुजें कितलें वाचन आसा, तूं कितें कायदो कितलो जाणा, कशें हँडल करपाक जाय, हे सगळें स्वताचे डिसिजन्स आसा. सो डिसिजन मेकींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्कील इन ब्युरोक्रेसी. तुजें एका डिसिजनान कोणाचें कितें तरी बरें जावं येता, वायटूय जावं येता. सो सगळे काळजीपुर्वक तुका डिसिजनां घेवची पडटात. जेन्ना तूं स्पेशली
डेप्टी कलेक्टर म्हणून काम करता, SDM म्हणून खंय तरी काम करता जाल्यार तो खूब विचारपूर्वक त्यो गोश्टी करच्यो पडटात आनी म्हाका आवडटात आनी आय एन्जॉय. रॉंग डिसिजन घेतला केन्ना? खंयचेच डिसिजन न्ही रॉंग किंवा बरोबर आसना. कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान गोश्टी करच्यो पडटा. एका वेळार जेन्ना तुमी जजमेंट पास करता, 2 पार्टी आसूं येता. कोणाक तरी ते आपले अगेन्स्ट गेले म्हणून चुकीचें दिसूं येता. म्हणटकीर हांवें आयज पर्यंत जें कितें केलां न्ही, की कांय डिसिजनां अशीं घेवचीं पडटा ते फुडल्या मनशाक एखादी चूक दिसूं येता, बट ते कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान बरोबर आसतात. कारण जेन्ना तूं केस घेता एक दर्या, तेन्ना एक मनीस दिसतलो की अरे तें चुकीचें डिसिजन जालें काय म्हणून. सो हांवें स्वता तरी म्हाका दिसना की हांवें केन्ना कोणाचेर अन्यायकारक अशें कांय डिसिजन घेतलें. जेन्ना हांव सदांच पळयतालो की देज अ प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टीस अशें म्हणटात की कोणाकूय कितेंय करता आसतना आयकून घेवं जाय. यू शूड हियर बोथ दी पार्टीज. आनी अशें करून आय एन्जॉयड दीस जर्नी टील नाव. आतां पर्यंत एक 14-15 डिपार्टमेंटां सहज काम केलें. रेव्हेन्यून केलें, पंचायतीन केलें, देन म्युनिसिपालिटीन काम केलें हांवें CO म्हणून. डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत म्हजें पयलें पोस्टींग आशिल्लें. SDM म्हणून वास्को, सांग्यार खूब टायम, चड टायम सांग्यार, मडगांवूय आशिल्लो. हांवें पणजे काम केलें, नॉर्थ गोवा सुद्दां. सो वेगळे वेगळे एक्सपिरियन्स वेगळे वेगळे जाग्याचे आशिल्ले आनी बरे आशिल्ले. खंयचो जागो चड आवडलो? सगळ्यांत चड जर तुमी म्हाका विचारता आयज पर्यंत फाटल्या 9-10 वर्साच्या, जेन्ना म्हजें पोस्टींग डेप्टी कलेक्टर SDM सांग्यार जालें. सांग्यार न्ही नवीन तालुका आशिल्लो. हांव पयलो डेप्टी कलेक्टर थंय म्हजें पोस्टींग जालें आनी 2-2.5-3 वर्सां हांव सामको थंय आशिल्लो. रायट फ्रॉम नेत्रावळी ते इतले व्हडलो तो तालुका. थंय लोकांची न्ही व्हडली अपेक्षा नाशिल्ली. जेन्ना हांव थंय SDM म्हणून गेलो ते थंय पयशे आजुनूय थंय आतां म्हाका खबर ना ह्या दिसांनी हांव चप्पल काडून लोक तुज्या ऑफिसान येताले. म्हणल्यार डेप्टी कलेक्टर ऑफिसाक किंवा मामलेदार ऑफिसाक न्ही ते देवूळ कशें मानताले. देव तुका इतलो रिस्पेक्ट ते दिताले. म्हणजे ह्या लोकां खातीर म्हाका जेन्ना हांव गांवांत वतालो हांव गांवांत वतालो. हांवें थंय कोर्ट बीन सुरू केल्लो तांकां पयस येवपाक नाका म्हणून. म्हणजे कशें तें म्हाका सगळ्यान पोस्टींग खूब आवडलेलें. डेप्टी कलेक्टर सांग्यार काम करपाक मेळिल्लें म्हाका त्या लोकां खातीर. आनी आजुनूय जेन्ना हांव गांवांत वता ते लोक ज्या उमेदीन आनी ज्या आपलेपणान म्हाका उलो मारतात किंवा आपलेपणान ते आपयतात, ते पळोवन म्हाका दिसता की हांव जेन्ना सांग्यार कोविडूय हांवें थंयच आशिल्लो. कोविडाचो पिरियड इट्स नॉट लेस दॅन अ वर्ल्ड वॉर म्हणूं येतालें त्या वेळार. थंयच हांवें काम केल्लें आनी लोकांक बरें प्रशासन दिवपाचो हांवें त्या वेळार खूब प्रयत्न केल्लो आनी ते लोक म्हाका खूब लागींचे अशे दिसतात सांग्यार जेन्ना काम केलें तेन्ना. अजून वळखता? तुमी तांकां वळखता? आजुनूय वळखता. केन्ना हांव सांग्या सायडीच्यान गेलो तांची कितें व्हडली अपेक्षा ना. लोकांची न्ही व्हडली अपेक्षा आसना. लोक कितें म्हणटात, ऑफिसरान आपलें थोडें आयकून घेवपाक जाय. आनी आयकून घेता आसतना तांकां कितें आसा थोडे तूं मेळो. आतां म्हज्या ऑफिसान आयलो, तांकां बसोवन घेतलें, तांची 2 उतरां रिस्पेक्ट तांकां व्हडलो दितेच ना. ते म्हणटा आमची 2 उतरां आयकून घेतलीं. प्रॉब्लेम सॉल्व जावं ना जावं ती मागीरची गोश्ट. बट तो तांकां बसोवन तांचें आयकून घेवन तांकां समाधान जावपाक इतले पयसल्यान लोक येतात आनी तूं म्हटलें आपूण बिजी, आपूण मेळना. अशें जेन्ना जाता ते तांचें एक मन दुखता. सो तांची व्हडली अपेक्षा आसना लोकांची. लोकांची अपेक्षा आसता की एक ऑफिसरान आपलें आयकून घेवचें, आपल्या प्रॉब्लेमाचो निवारण करचें कशें तरी. हीच एक अपेक्षा लोकांची आसता आनी जर प्रत्येक मनशान तसो एक धरलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सिटीचें जें बरें चलता. सगळ्या ऑफिसरांनी जर अशी एक विचारधारणा केली की म्हाका बरें प्रशासन दिवपाक जाय लोकांक आनी सरकारची धारणा हीच आसतात. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचे आसात ते सदांच म्हणटा की लोकां खातीर काम करपाक जाय. ऑफिसर जो आसा तो लोकां खातीर आसा. सो अशें जर वेगळे वेगळे जर आमी विचार मनान हाडले जाल्यार म्हाका दिसता प्रशासन बरें जाता आनी ऑफिसरान तें करूं जाय. बट ऑफिसर जाल्ल्या कारणान तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी खूब आसतली. रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी म्हटलें आतां की रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी पावर आनी म्हणटा पळय ते पावर कम्स विथ दी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी तांचें रिलेशन तशेंच आसतात. हय, एज अ ब्युरोक्रेट आमी कितें करतात, कितें एक्शन्स घेतात, कितें उलयतात कोणाचे बद्दल किंवा खंयचे प्रॉब्लेमा कडेन कसो पळयतात, भरपूर रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. आनी जेन्ना अशें सिनियर पोजिशनाचेर तुमी आसतात तेन्ना काळजीपुर्वक वागचें पडटा. काळजीपुर्वक मेन फोकस जो आसता की आमी हांगा आसात जे पब्लीक सर्विसी खातीर आमी विसरपाक कामाक येना. कारण जर एक ऑफिसर हांगा बसला जाल्यार तो स्टेटी खातीर काम करता, पब्लिका खातीर काम करता आनी एक पब्लीक सर्वंट म्हणून आमी त्या लोकांचे प्रॉब्लेम जाणून घेवपाक जाय. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी पावर सारको वापरपाक जाय. फक्त पेन एकाद वेळ अशें म्हणूं येता की एक तुजें सिग्नेचर कोणाचें बरेंय करूं येता किंवा वायटूय. सो ते पेन जे वापरता किंवा तुजी जी एक सिग्नेचर म्हणटात पळय ती एक बऱ्या तरेन वापरपाक जाय, बरे कार्याक वापरपाक जाय. आनी तेन्ना म्हाका दिसता एक प्रशासन आनी एक बरो अधिकारी जर जातलो जाल्यार ह्या गोश्टींचें भान आसूं जाय. केन्ना केन्ना चुकून जाता पळय कितेंय. आतां तुमी म्हणटा सायन दिता, चुकून एक रॉंग सायन दिली, रॉंग जाग्यार दिली. कशें आसा हांव पळयता आसतना अशें म्हणटा की चुकून अशें आसना, तुजें इंटेंट पळोवपाचो. आतां सायन चूक बरोबर अशें म्हणूं येना. जे इंटेन्शनान तुवें तें कितें केलें तें इंटेन्शन म्हत्वाचें.
तुजें जर इंटेन्शन बरें आशिल्लें करचे फाटल्यान जर ती एक लोकसेवे खातीर कितें आशिल्लें किंवा लोकांच्या भल्या खातीर जर कांय डिसिजन्स घेतिल्लीं जाल्यार तें इंटेन्शन म्हत्वाचें. ती सायन चूक किंवा बरोबर हाजेर वचचें ना पेक्षा तुवें तें कित्याक केल्लें हें म्हत्वाचें पूण अशें म्हाका बोवाळ जालें केन्नाय अशें दिसता. कितेंय? लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन खूब वेळा अशें जाल्यात की जंय तुका डिसिजन घेवचें पडल्यात की ते दुसऱ्यांक आवडूना आसूं येता. रोड ब्लॉकेज कितले वेळा जातात. एज अ एसडीएफ तुका थंय वयचें पडटा किंवा खंय तरी आनी कितें तरी लॉ एंड ऑर्डर इश्यू जाता. घेराव जाल्ले आसतात तुजे कडेन. सो अशे वेळार तुमकां डिफ्यूज करपाक किंवा हें करपाक आपले यंत्रणेचो वापर करचो पडटा. ते वेळार ते बरोबर चूक थोड्यांक बरोबर दिसूं येता, थोड्यांक चूक दिसूं येता. बट आपल्या न्ही जेन्ना तूं यू तुजो विवेक वापरून हाव यू यूज दॅट आनी कशें डिसिजन घेता की बऱ्या खातीर घेवं जाय. तूं तें कितें करता पळय त्या लोकांक न त्रास जाता आसतना लार्जर प्रॉस्पेक्ट कितें आसूं जाय सोसायटी आनी समाज, स्टेट आनी आपलो देश. म्हणजे हेजे खातीर जेन्ना तूं कितें घेता पळय तें डिसिजन बरोबर चूक हें ठरयतलें तुजें इंटेंट. तूं कित्याक लागून तशें केल्लें तो इंटेंट म्हत्वाचो अशें म्हाका दिसता पर्सनली. पूण तुमची तकलेर आतां इतलो पेज आसता, सगलो हय. प्रेशर हय. आसता, न्हीद पडटा सारकी? संवय जाता ती आतां. बिकॉज पयलीं टिचिंगान आसतना तितलें सकाळीं खबर आशिल्लें 2 लॅक्चर घेवपाक जाय, 4 लॅक्चर घेवपाक जाय, प्रेझेंटेशन करपाक जाय इतलेंच. बट ह्या हितून आतां कशें जालें सुरवातीक तुका हांगा न्ही खूब बॅलन्स जाय. स्वताचो बॅलन्स पर्सनल लायफ, सोशल लायफ, ऑफिशियल सगळें न्ही एक बॅलन्स जावचो अशें म्हाका दिसता. तुका फॅमिली समजूतदार जाय कारण कोविडाच्या टायमार हांव 1 म्हयनो घरा वचूं नाशिल्लो. अशें आय एम टेलिंग यू नाव. कोवीड टायमार आय डीड नॉट सी माय फॅमिली फॉर ऑलमोस्ट अ मंथ. जेन्ना फर्स्ट फेज, सेकंड फेज जेन्ना चड जाली आमी घरा वचनाशिल्ले. म्हणजे अशे वेळार तो ताण घेवपाक कळपाक जाय आनी जाता. एक वेळार जाता. सी वी आर ह्युमन बिंग्स. वी ऑल आर ह्युमन बिंग्स. वी आर इन सेम सोसायटी. सो यू विल हॅव फ्रस्ट्रेशन, यू विल हॅव सम अप एंड डाउन्स. बट हाजेर मात करून म्हाका दिसता आमी फुडें वचपाक शिकपाक जाय. जाल्यारूच ह्या सर्विसीन यू कॅन बी सर्वायवींग. आतां तुमी घरा कितल्यांक पावता तशे? तसो पळोवपाक फाटले 9 वर्साचो प्रवास जेन्ना तूं एसडीएम म्हणून आसता, डेप्टी कलेक्टर एसडीएम म्हणून काम करता किंवा एडिशनल कलेक्टर म्हणून काम करता, ते वेळार यू आर ऑन ड्युटी ऑफ 24/7 म्हळ्यार मॅजिस्ट्रेट म्हणून काम करतात तुमी. म्हणजे तुका रातचो केन्ना वचपाक पडत सांगपा येना. कोणाक अरेस्ट जाली ताका प्रोड्यूस केलो वता तुजे फुड्यान. सो ताका ते बेलीक लागून येतात किंवा नेक्स्ट. सो जेन्ना एसडीएम किंवा लॉ एंड ऑर्डर किंवा कलेक्टर किंवा एडिशनल कलेक्टर म्हणून काम करता त्या वेळार टायमाचें कांयच घेणें देणें ना. तुका रातचो 12ंकूय वचूं पडटा किंवा तुका मागीर सकाळीं 1काकूय वचूं पडटा. केन्नाय म्हळ्यार ताका टायम आसना. रुटीन नाव आय एम होल्डिंग चार्ज. सो रुटीन सुद्दां असोच उशिरूच जाता. काम सोंपता उशीर जाता. 6 म्हण 7, 8, 9 इट डिपेंड्स ऑन नेचर ऑफ वर्क. म्हळ्यार त्या दिसा आमची गरज कितें आसा, कसल्या हेजेर आमी काम करतात. बेजिकली आज फाल्यां मिटींग आसा, खंय तरी प्रेझेंटेशन दिवपाचें आसा किंवा फाल्यां कितें आनी सो टायम आमी जे ह्या पोजिशनाचेर जे आसा पळय म्हाका दिसना आमी कोण पावणे संग घरा वतात अशें म्हाका दिसना केन्ना जालां. एटलीस्ट म्हाज्या बाबतींत हांव 5:45 गेल्लो बाबा उठले बॅग घेतलें आनी गेलो घरा. ना, आय थिंक ना. तो रुटीन क्लॅरिकल स्टाफ किंवा बाकीचे जे आसात पळय ती बेगीन गेलीं. टायम जालो 9:30 आयलीं पावणे संक गेलीं. बट ऑफिसर ऑफ सिनियर स्केल म्हणात किंवा सिवील सर्वीस ऑफिसर तांकां टायमाचें म्हाका दिसना कोण एक टायमार वतलो. आयज तुवें म्हाका सांगलें की बाबा फाल्यां एक फंक्शन आसा 7:00 पाव. ते 7:00 पावपाक सुद्दां खूब कसरत करची पडटा कारण अचानक मिटींग आयली. सिनियर ऑफिसरान मिटींग आपयली, मिनिस्टरान मिटींग आपयली, ऑनरेबल सीएम मे कॉल यू मिटींग बिकॉज दीस इज अवर लायफ. दीस इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ आवर लायफ. ते तूं ना म्हणूंक शकना बिकॉज दॅट इज अवर प्रायोरिटी. मिटींग आसा आतां एक 10 मिनटांनी सांगलें म्हाका मिटींगेक वचपाक जाय. आय हॅव टू गो एंड अटेंड बिकॉज दॅट इज माय बेजीक रिस्पॉन्सिबिलिटी. दॅट इज वॉट वी आर नोन फॉर. गांवांतल्या लोकांचो वा भोजन समाजाच्या लोकांचो एक समज आसा म्हणल्यार एक भ्रम म्हणपाक शकता की तांकां दिसता की आमी हायर लेवलाचेर पावपाक शकना जो तुमी रॉंग प्रूव केला. आतां ही मानसिकता खंयच्यान येता जाणा. म्हाका तुजें थोडेशें तुजें म्हणटा ती मानसिकता जाल्या अशें म्हाका दिसता. कारण पयलीं काही काळ असो आशिल्लो जे वेळार समज असो जाल्लो की ओके शिक्षण 10वी पर्यंत जालें, 12वी पर्यंत जालें आनी थांबपाचें. तें चुकीचेंय नाशिल्लें त्या वेळार. कारण अशें दिसूं येता की त्या वेळार गरजो वेगळ्यो आशिल्ल्यो, फॅमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसताल्यो, शेत म्हणत अश्यो खुबश्यो Priority प्रायोरिटी वेगळ्यो वेगळ्यो आशिल्ल्यो. आशिल्ल्यो. तुजे आवय बापूय किंवा त्या वेळार अशें म्हणटा ना तितलो बरो शिक पुरो. पूण तें न्ही तुजी कॅपेबिलिटीज डिसायड करनात. मनशान जर जिद्द धरली म्हाका कितें अचीव करपाक जाय जाल्यार समाज, कास्ट,
क्रीड, तूं खंयच्यान आयला, खंयच्या कास्टीन जल्माक आयला किंवा खंयच्या समाजाचो, खंयच्या धर्माचो किंवा कांयच लागना. जर मनशा भितर जिद्द जाय आनी प्रामाणीकपणां जाय. आयज कितलेशे ह्या समाजान तूं म्हणटा बहुजन समाजान कितलेशे दोतोर, इंजिनियर, सिव्हील सर्वंट्स आसात कारण ते जिद्दीर वयरिल्ले आसात. आनी तांणी खंय तरी न्ही ती मात केल्या. तो एक थॉट प्रोसेस आशिल्लो पयलीं, तेजेर मात करून ते फुडें पावल्यात. सी देर वील बी फायनान्शियल प्रॉब्लेम, देर वील बी अदर प्रॉब्लेम. आतां तरी खुबशें बदल्लां. आमच्या वेळार लायब्ररीज तश्यो नाशिल्ल्यो, आमच्या कडेन मोबायल्स नाशिल्ले स्कुलांतल्या वेळार. आतां खूब कितें आसा. सहज तूं अचीव करूं येता. फक्त जाय ती तुका आपल्यान भितरली एक एटिट्यूड, अप्रोच. तुजो एटिट्यूड आनी एटिट्यूड जर सारको आसत, एटिट्यूड आनी एप्टिट्यूड, जाल्यार तूं कितल्या एल्टिट्यूडाचेर पावतलो हें डिसायड कर. एप्टिट्यूड आसलें म्हणून हुशार आसलो म्हणून जायना. हुशारा बरोबरूच तुजो एटिट्यूड, आपल्याक करपाची जिद्द तीय जाय. नाल्यार फक्त जिद्द आसली म्हणून जायना. हुशारूय तितलोच आसूं जाय तूं. जाल्यार दोनीय ते बरोबर वता. आनी हुशार ना जाल्यार हुशार पळय मनीस न्ही हो खुबशे वेळार टिचर बीन म्हणटात अरे हो हुशार ना. जन्माक आयिल्लो भुरगो सगळ्यां भितर मोर ऑर लेस सायकोलॉजिकली सिमिलर कायंड ऑफ एट्रिब्यूट्स आसतात. ओवर अ पिरियड ऑफ नर्चर करतात. एक भुरगो हुशार ढ आमीच ठरयतात. एक अशें खंय बरोवना की 90% पडिल्लोच भुरगो वयर पावता किंवा 60%. सगळें न्ही मनशां भितर नर्चर करप. एक भुरगो हुशार कसो जाता. हांवें अशें भुरगे पळयले म्हाज्या टिचिंगान हांव जेन्ना आसतना. एक सादो ऑर्डिनरी भुरगो जाका 2 उतरां उलोवपाक येनाशिल्लीं जेन्ना तो B.Ed करपाक आयिल्लो. हांव त्या भुरग्याक असो ट्रेन केलो आनी आज तो असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून कितलेशे भुरग्यांक ट्रेनिंग दिता. सो हुशार आनी ढ हें आमीच ठरयतात. हांवूच स्वता म्हाका लेबल घालून दिता ते अरे तूं ढ भुरगो, तूं कांय कळना. म्हणटकीर हुशार जन्मता मोर ऑर लेस सारके भुरगे अशेच आसतात. थोडेशे आमी मागीर हेरिडिटरी म्हणूं किंवा ते मागीर हेरिडिटरी आनी सायकोलॉजीन न्ही एक कन्सेप्ट आसा आमी शिकयता आसतना. हेरिडिटरी आनी एनवायरमेंट. थोडेशे आपल्या आवय बापायकडल्यान हेरिडिटरी येता. बट जो एनवायरमेंट तूं दिता पळय ताचेर तो मनीस घडटा. तो हुशार ढ जे तूं म्हणटा पळय न्ही त्या हेरिडिटरींतल्यान तुका हुशारकी सपोज आयली सुद्दां. थोडे हेरिडिटरी म्हणुया, थोडे कंट्रिब्यूट्स आयले तुका, कॅरेक्टरिस्टीक आयले. बट ते एनवायरमेंट जर बरोबर आयलें ना जाल्यार हे एट्रिब्यूट्सांक कांय व्हॅल्यू ना. म्हणटकीर हुशारकी इज अ कंपोनंट ऑफ एनवायरमेंट सुद्दां. पूण आतां भाव भयणी आसात जर केन्ना केन्ना अशें जाता की एकलो तितूंतलो चड हुशार आसता आनी एकलो ढ आसता. तें कशें जाता? पळय म्हणून तुका हांवें म्हटलें एक आमी जेन्ना सायकोलॉजिकल सायंटिफिकल जेन्ना चिंततात पळय आतां थोडेशे हेरिडिटरी थोडेशे कंपोनंट आमी धरूं येता जेन्ना एक मनीस घडटा आनी एनवायरमेंट. तो भुरगो ढ आसपाचें कारण थोडेशे तातूंत ताका शिक्षणा कडेन पूण तो दुसरे हितून बरो आसता. आय टेल यू. एका घरान एक भाव आनी भयण आसता पळय. एक हुशार सिंगर, तो सिंगर आनी तो दोतोर जाता. बट हातूंत कितें आसा जाणा तांचे लायक्स डिसलायक ताका कितें आवडटा तो तितून हुशार आसा. हांव तितून हुशार ना. म्हणटकीर हुशार म्हणल्यार कोण फक्त दोतोर जाल्लो मनीस हुशार हांव अशें मानिना. किंवा एक इंजिनियर जाल्लो दोतोर ना. तो बरो पेंटर, तो आर्टिस्ट, तो एक्टर, ती हुशारकीच. आमी हें कितें करून दवरला लेबल करून दवरला की अरे तो दोतोर जालो म्हूण हुशार. तोच जर एक एक्टर जालो ना तो हुशार न्ही. हें आमची लेबलां. एक्टर जावपाक हुशारकी लागना लागता. तो मॅकॅनीक जावपाक हुशारकी लागना लागता. फक्त आमी तें लेबल करून दवरला की बऱ्यांतलो बरो मॅकॅनीक जावं येता. तो एखादो मॅकॅनिकल इंजिनियर जावन जें कळना तो एक मॅकॅनीकवालो सुद्दां सॉल्व करून दाखयता. सो आमी तूं म्हणटा तें बरोबर. कांय चारीय कांय बोटां सारकीं आसनात अशें म्हणटा. 5य बोटां आमी सारकीं आसनात म्हणटा. सो एक दोतोर जालो एक मातसो शिक्षणान फाटीं उरलो. पूण तो शिक्षणान फाटीं उरपाक कारण ताजी हांवें म्हणलें पळय जिद्द. तें कितें करपाक जाय आशिल्लें. ताणें मातशें शिकप सोडून दिलें. मस्तेपणां केलीं आनी तो दुसऱ्या मार्गान गेलो. खंयच्या खेळान गेलो. लायक म्हाजो भाव खेळपाक खूब आवडटालें. आमी 5 भुरगीं आयलीं 5य भुरगीं IAS जातलीं किंवा डेप्युटी ना अशें जावंक शकना न्ही. कोण घरान एका बापायक जर 3-4 भुरगीं एका फॅमिलीक जर 3-4 भुरगीं आसात. डोंट एक्सपेक्ट देम टू बी ग्रोईंग सेम वे. नो. इट मे हॅपन, इट मे नॉट. बट तो दुसरो भुरगो आसा तो दुसरे वाटेन वचूंक शकता. कोण ते आर्टिस्ट, फायन आर्टिस्ट, पेंटर, सिंगर, क्रिकेटर जावं येता. सो आमी फक्त तांचे टॅलंट आयडेंटिफाय करपाक जाय. आपलो भुरगो कित्यान बरो आसा. ओके खरेंच मॅथ्स हांवें खुबशे पळयलां. दोतोर इंजिनियर जावपाक जाय बट ताका खरेंच मॅथ्सान आनी सायन्सान खूब कमी मार्क्स पडिल्ले आसा. मॅथ्सान कमी पडिल्लो भुरगो कसो करतलो इंजिनियरींग मागीर. सायन्साक सामको काट्यार पास जाले कळत ना बायोलॉजी फिजिक्स बीन जाल्यार मागीर फुडें वतना त्रास जातले. आमी पोटेन्शियल पळोवप. आतां गोंय आमचें ल्हान आसा. सगळे आमदार म्हण गोंयचे वा सरपंच वा कोणी तुमकां फोन करता आसतले की आपूण हो आपूण तो आपलें काम पयलीं कर अशें येता आसतले फोन. तुमचेर तें चेपण आसता सगळ्यांचें? चेपण अशें म्हणचें ना. बट आमी ह्या सिस्टमान जें काम करतात आतां आमी सिस्टम म्हणटा तेन्ना ज्युडिशरी आसा, लेजिस्लेशन आसा आनी आमी एक्झिक्युटीव 3 विंग्स आमचे ह्या जरियर 3 पिलर्स अशें म्हणटा. आनी चवथो आसा तो आमी जाका मानतात तो आमी जर्नलिझम मिडिया अशें म्हणटात. सो पयलें मुख्य लेजिस्लेशन
एक्झिक्युटीव आणि ज्युडिशरी. आता जेन्ना आमी काम करतात बरोबर आमी काम करतात इलेक्टेड मेंबरां बरोबर, ऑनरेबल मिनिस्टर्स आर देर, पंच सरपंच आनी खुबशे आमच्या स्टेटान आनी आमचे धाकटे स्टेट असले कारणान हें मातशें चड लागींतल्यान पळोवपाक मेळटा. बाकीच्या स्टेटीन जर वचत न्ही तुका सरपंच पळोवपाक मेळना, तो कलेक्टरूय तुका पळोवपाक मेळना. पळोवपाक मेळना म्हळ्यार खूब तेंपान एकदां पळोवपाक मेळ्ळा. व्हडलो डिस्ट्रिक्ट न्ही, सो दडपण अशें म्हणचो ना, बट हय काही वेळार जावं येता, फोन करता हें जावपाक जाय तें जावपाक. बट कशें आसता आपूण एज अ ऑफिसर तें म्हाका म्हजो फाटलो आतां 9-10 वर्सांचो एक्सपिरियन्स हांवें आय वर्कड वीथ 3 चीफ मिनिस्टर्स. पर्रीकर भाई आसतना ते वेळार आमी जॉयन जाल्ले 16. मागीर पार्सेकर सर आशिल्ले, आतां चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सर आसात. म्हाजो असो वायट म्हाका अनुभव आयलो ना. कशें आसा प्रत्येक ऑफिसराक सांगलें जाल्यार सुद्दां तेणी करपाक कळपाक जाय. आनी म्हाजो एक्सपिरियन्स तर खरोच बरो आसा. एज अ सिवील सर्वंट हांवें वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटांनी काम केलें. आतां सुद्दां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर आसात. ही हॅज ऑलवेज सपोर्टेड एंड ऑलवेज बीन देर वेन वी वॉन्टेड टू डिस्कस समथींग ऑर ही वॉन्टेड टू डिस्कस आनी आमकां सजेशन काय दिवं. हांव म्हणल्यार आय ऑलवेज वी लर्न आउट ऑफ द प्रोसेस. आनी जो तुवें प्रश्न विचारलो की प्रेशराक आमी बळी पडटा काय, पळय कितेंय सांगात पळय आमी कांय इल्लिगल करपाक वचनात. सो अशें आसतात. वी आर इन अ पॉलिटिकल सिस्टम एंड ब्युरोक्रेसी सेपरेट करूं शकना तूं. दी ब्युरोक्रेसी एंड दी इलेक्टेड मेंबर्स म्हणा ती पॉलिटिकल सिस्टम की अदरवायज. बट काही वेळार सांगचें पडटा की तें पॉसिबल ना, जावं शकना, ही कारणां आसात. आनी हें समजोवचें पडटा कारण तुमी जें सांगतात तें पॉसिबल ना, हे कारणांक लागून पॉसिबल ना. तें वेगळे तरेन जर करूं येता कायद्याच्या दृश्टीकोन जाल्यार समजोवचें पडटा. तो प्रेशर घेवचो पडटा आनी केन्ना केन्ना ना म्हणपाकूय करचें पडटा, नाल्यार तें जायना. तुम्ही ना म्हणटा बट मागीर दुसऱ्या मनशाचो इगो हर्ट जावपाक शकता. जावं येता. जाला अशे वेळार ना अशें म्हणूंक शकना. जाला पूण कशें आसा ते वेळार तो मनीस जावन जो समज जालो आसा हांवें एखादे वेळ ना म्हणला आसूं येता की ती गोश्ट पॉसिबल ना म्हणून आनी इगो म्हूण किंवां फुडल्या मनशाक वायट दिसलें सारे कशें ना म्हटलें. बट जेन्ना हांवें ना म्हटलें जाल्यार ते एखादे वेळ ते मोमेंटाक ताका दिसलें आसा बट फुडें वचून जर विचार करीत आहा ताणें तें ना म्हणलें हे कारणां खातीर ना म्हणिल्लें हें चुकीचें जावं येतालें तें मागीर न्ही तेजे रिपरकशन्स कळटा. म्हणून त्या वेळार समजोवप की सर अशें अशें ना, अशें अशें करपाक जायना, हें मातशें कायद्याच्या दृश्टीन अशें आसा. समजयत जाल्यार समजतात. आनी म्हाका दिसना की खूब वेळा अशें जावना. मे बी एक 2 वेळा अशे प्रसंग आसूं येता. बट अदरवायज आय हॅव ऑलवेज वायटपण जालां मागीर तेंचे कडेन? वायटपण अशें हांवें म्हाजें अशें जावना आनी वायटपण हांव घेवनूय वचना कारण आमी ब्युरोक्रेसीन आसात. आनी वी आर ब्युरोक्रेट्स. वी हॅव टू गो लाँग वे. वी वील बी कंटिन्युअसली वर्किंग विथ डिफरंट फॉर लाँग डिफरंट इयर्स. सो वायटपण म्हणजे एज अ तूं पर्सनली म्हाका विचारशीत आय हॅव ऑलवेज बीन गूड टू एवरीवन एंड म्हजें पर्सनल अशें कांय कोणा कडेन ना. इल्लिगली केन्नाय कांय करपाक वचूना? प्रश्नूच येना. एज एन म्हाजो आय हॅव माय पर्सनली जर म्हाका विचारशी जाल्यार म्हाका दिसना कोण ब्युरोक्रेसीन इल्लिगल करता अशें कांय म्हाका सी कशें आसा परसेप्शन कोण कशें पळयता ताजेर आसा. आय वील नॉट बी जनरलायझींग बट तूं म्हाका पर्सनली जर विचारशीत जाल्यार देर इज नो वे ऑफ इल्लिगल करपाचें कांय कारण कायद्यांतल्यान कांय गोश्टी बरयल्ल्यो आसात त्या दृश्टीन करप आसता. सो पूण फावर बी चालूच आसता पळय, फावर मारप बी चालू आसता न्ही? इन टर्म्स ऑफ फावर म्हणल्यार कशें कोणाचें काम बेगीन जावन पडटा जावपाक, आसूं येता पूण हय. इल्लिगल जायना. फाल्यांचें काम जावपाक आज जाता आसतलें फावर मारून. बट तेजे खातीर बाकीची उरतात न्ही? ना तशें जायना. आय डोंट थिंक सो. एटलिस्ट कोणाक फावर अशें मारून काम म्हळ्यार फॉर एग्जांपल कोणाक तरी सर्टिफिकेट फाल्यां मेळपाचें आशिल्लें. आज मातशें तितून कोणाचें वायट जायना. तूं जें म्हणटा तें कोणाक पेंडींग दवरून जर कोणा दुसऱ्याच्या प्रायोरिटीन काम केलें देन इट इज डिफरंट केस. बट म्हजे बाबतींत आय हॅव ऑलवेज म्हजी एक न्ही सिस्टम आशिल्ली सदांच. वॉट कम्स इन गोज आउट फर्स्ट. म्हणल्यार कशें कोणाचें एप्लिकेशन पयलीं आयलें तें पयली प्रोसेस अशी हांवें एक सिस्टमूच घालून दवरलेली. सो तूं म्हणटा तें कशें कोणाक दवर फावर मारून वॉट कम्स इन म्हणल्यार तें थंयच दवर आनी तेगेले घे तशें ना. सो बेजिकली हांव कितें म्हणटा म्हाजो एक वे ऑफ वर्किंग अशी आशिल्ली वॉट कम्स इन तुजे कडेन जें पयलीं आयलें त्या मनशाचें पयलीं डिस्पोज जावपाक जाय. अशें तरेन काम करीत जाल्यार कोणाचें उरचें ना. मे बी दुसऱ्याचें मातशें बेगीन सुद्दां जाल्यार त्या मनशाचें तरी उरपाक जायना हेजी ती काळजी घेवपाक जाय. कोणाक मातशें बेगीन हेल्प केलो म्हणून कोणाक गरजूय आसता केन्ना कोणाक सर्टिफिकेट जाय आसता कितें आसता बट त्याच खातीर दुसऱ्याचें काम उरपाक जायना हेजी काळजी त्या मनशान घेवपाक जाय. आतां म्हाका एक क्वेश्चन विचारपाक जाय तो मे बी खूब लोकांच्या तकलेन आसतलो. बरोबर. मनीस जेन्ना जल्माक येता पळय ते बर्थ सर्टिफिकेट टू डेथ सर्टिफिकेट पर्यंत सगळे सिव्हिल सर्विसाचेच अंडर सगळे येता. आनी भायर ऑफिसाचे भायर लायनी लागतात. त्यो लायनी लोकांच्यो पळोवन तुमकां बरें दिसता काय वायट दिसता?
पळय कशें आसा जाणा बरोबर जल्माक येयल्लो मनीस सगळेच तो कोणूच ह्या प्लॅनेटाचेर किंवा पृथ्वीचेर कोणूच मनीस हें घेवन येवना की आपूण मरचो ना म्हणून. कितें ना कितें कामां खातीर आतां पळय कितलींशीं खंयचे गोवा स्टेट म्हण किंवा अदर स्टेट भारत देशभर आमचे कितले स्टेटींनी सगळे स्टेटींनी वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटां आसात आमचेच गोंय सरकाराचे आनी गोंय स्टेटीन. सो प्रत्येक डिपार्टमेंटाची न्ही सेन्सिटिविटी वेगळी वेगळी आसा. हेल्थ डिपार्टमेंट म्हण रेवन्यू डिपार्टमेंट म्हण पंचायत डिपार्टमेंट म्हण आनी ज्यो तुमी लायनी म्हणटात पळय हे ना खंयचेच सरकार आसा. आय थिंक एवरी गव्हर्मेंट हॅज ट्रायड टू एन्श्योर दॅट ईज ऑफ बिझनेस जो म्हणटात आमी ईज ऑफ बिझनेस म्हणल्यार आनी ईज लोकां खातीर ईज जावपाक कित्याक लोकांक कमींतल्या कमी आतां तो म्हणशात ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एक सुंदर अशी आमचे प्रमोद सावंत सरान CM आमचे आसात सुंदर अशी एक संकल्पना लोकां फुड्यान हाडली आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय. ताजे मार्फत स्वयंपूर्ण मित्राज अपॉयंट केले. हांवूय बीन स्वयंपूर्ण मित्र आशिल्लो आमच्या बांदोड्या पंचायतीन आतां हांव नोडल ऑफिसरूय म्हणून आसा. म्हणजे कितें जालें हे लोक न्ही आमी स्वयंपूर्ण मित्र जितले अपॉयंट जाल्ले गांव पंचायतीन एक आशिल्लो सो ते गांवांत वचून बसताले हेच प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक सो दॅट लायनी कोणाकूच आवडना खंयच्याच मनशाक खंयच्याच CMाक किंवा मिनिस्टराक ते लोक सफर जाल्ले नाका अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणटकीर आतां कशें एक एकदां जशें म्हणटा ब्युरोक्रसीन सगळे ऑफिसर सेम आसना. तूं जाणा प्रत्येकाची एक आपली एप्लिकेशन ऑफ मायंड आसा की म्हाज्या ऑफिसा भायर लायन लागपाक जायना म्हणून हांवें कितें करपाक जाय. जेन्ना म्हाका याद आसा आमी रेवन्यू आसतना अजीत रॉय सर त्या कलेक्टर आशिल्ले हांव डेप्युटी कलेक्टर आशिल्लो तेन्ना आमी खूब रेवन्यू पोर्टलाचेर काम करून खुबश्यो सर्विसीस त्या वेळार रेवन्यू पोर्टलाचेर वयलो अशें किंवा पंचायतीन आसतना हांवें म्हाका दिसता तूं म्हाजो रिकॉर्ड काडून पळयशी जाल्यार आमी डिस्पोज केसी करप आतां कितें जाता एक डेट दिवपाची एक सिस्टम चालू आसा डेट तारीख म्हणटात पळय केसी बीन हियर करता बेगींतले बेगीन डिस्पोज जावपाक जाय हियरींग घेवन सो मागीर त्यो लायनी लागचे नात. मागीर लायनी न लागपाक फक्त एक आमी सरकारूच अशें म्हणून जर आमी एक मिनिस्टर किंवा एका जर ब्लेम जावचें ना ब्युरोक्रसीनूय तितलीच धडबड आसपाक जाय. आतां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वील टेल यू हॅव टू डू दीस सो दॅट आमचे स्किमी सरकार लोकां मेरेन पावतात. जर तो ऑफिसर करना जाल्यार ती ताजी फेलियर जाता म्हणून त्यो लायनी वाडटात मागीर. म्हणजे म्हाका दिसता इन ब्युरोक्रसी वी शूड ओन दी रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमी जे डिपार्टमेंटान तूं आसा त्या डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ओन जर करीत आनी फक्त AC रुमान न बसता भायर कितें चल्लां हें जर पळोवपाक जर आपूण मातसो घातलो टायम जाल्यार म्हाका दिसता लोकांचें दुखणेंय समजतलें आनी तेच सगळें सरकार चोरून सोदता तांकां त्रास जावप ना सर्वीस दी सर्वीस एट युअर डोर स्टेप. थोडे आजुनूय लायनी लागतात हे प्रॉब्लेम आसात आनी उरतात बट ना अशें न्ही. बट म्हाका अशें दिसता आजुनूय की एक ब्युरोक्रेटान जर ठरयलें जसो हांव सांग्यार गेलो हांव तुका सांगलें की म्हाका सांगा मोठेपण सांगना बट सांग्यार जेन्ना गेलो पयलो डेप्युटी कलेक्टर थंय कांय नाशिल्लें सारकें सगळें सेटअप केलें गांवांत वचून कोर्ट सेटअप केलो हांवें नेत्रावळी. म्हाका करपाची गरज कित्याक पडली कारण म्हाका ते लोक थंय नेत्रावळीच्यान सांग्यार येयल्ले नाका आशिल्ले हांवें थंय वचून बसतालो तांचे खातीर. म्हणजे ह्यो लायनी कट जाल्यो लोकांचे त्रास कट जाले. म्हणजे इट डिपेंड्स ऑन हाव यू एक्चुअली हँडल युअर डिपार्टमेंट एज एन ब्युरोक्रेट. आतां तुमच्या ऑफिसा भायर गर्दी आसता केन्नाय तुमी जर पळयशात म्हज्या ऑफिसाच्या भायर आयज हे ऑफिसाच्याच न्ही किंवा खंयच्या रायट फ्रॉम डे 1 डेप्युटी पंचायत म्हणून हांव जेन्ना चार्ज घेतिल्लो 2016 8, 9, 10 वर्सां आयले आतां म्हाका केन्नाच म्हाज्या खातीर कोण वेट करता तें आवडना. भायर मनीस येवन म्हाज्या ऑफिसाच्या भायर म्हाज्या खातीर वेट केल्लो अजिबात म्हाका आवडना. आनी हें म्हजो प्रिंसिपल रायट फ्रॉम बिगिनींग. कारण तो मनीस इतले पयसल्यान येता आनी हांव जर मातसो ब्रेक करून कितें करता ब्रेक करून ताका कित्याक आयला हें विचारप म्हजें कर्तव्य. म्हणून म्हाका ही वेटींग सिस्टम जर हांव कित्याक हांव म्हाका केन्ना केन्ना तेज्या जाग्यार दवरता. अरे हांव थंय गेलो जाल्यार म्हाका जर रावपाक पडिल्ल्यार 2 वरां म्हाका तुमकां पडटा आतां खंय वचून रावपाक ना हांव अशें म्हणना सर्विसी खातीर फॉर एग्जांपल हांव हरशीं तुमकां पडना ह्या लेवलाचेर ना बिकॉज सी आमची आनी रावपाक पडल्यार कशें आसा आय टेल यू रावपाक आमकां पडना मिटींग शेड्यूल जाता आमचें रुटीन तें गेले मिटींग जाल्यो हे चालूच आसतात रावप आनी आमचे खातीर रावपाचें वेगळी लक्षांत गो वी वेटींग इज डिफरंट. वी आर ऑफिसर्स आमी एक मिटिंगे खातीर जर लेट सुद्दां जालें कांय प्रॉब्लेम ना कारण दॅट इज कोण मुद्दाम करून पूण लोक जे आसात आपले सर्विसे खातीर आयल्यात कितें तरी घेवन आयल्यात तांकां दवरप आनी तांकां खूब 1 वर बसून दवर 2 वर बसून दवर वी आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ द सिस्टम. सो तेतून मिटींग डिले जावप आमी आमच्यो ऑफिशियल मिटींग म्हळ्यार हांवें कोणाक तरी एक ऑफिसराक आपयला ती मिटींग तातूंत कांय व्हडलो सगळें कारण मुद्दाम कोण लेट करना कोणूच लेट करना खंयचें आसूं न्ही. बट लोकांक लेट करपाक जायना कारण लोक जर भायर आसा तांकां तांची सर्वीस तांची दिवन तांकां निवारण करून घरा बेगीन धाडप आनी तांकां मेळप. लोक कित्याक येता तुज्या ऑफिसान मेळपाक 2 उतरां सांगपाक तांकां त्रास आसा तें आयकून घेवप. आय थिंक एक ब्युरोक्रेटाची बेस्ट क्वॉलिटी आसपाक जाय लिसन टू दी पीपल ते कितें सांगूंक सोदता तुका. आय थिंक दॅट इज वॉट आय डू एंड पीपल कम टू. पूण केन्नाय लोक अशे बारीक बारीक बी घेवन येतात.
पळय म्हजे खातीर ती बारीक पण तेंचे खातीर मोठो. मोठे. म्हाजे अशे विचार आसतात की तो कितें घेवन आयला पळय बारीक कितें तरी घेवन येता. कुस्कूट भर ते तुका दिसता. बट तेज्या खातीर तेंच कुस्कूट व्हडलें दिसता तेका. म्हणटकीर कोणाचें काम बारीक आनी मोठेंय आसना. मनीस जेन्ना येता ताका रिस्पेक्ट करपाक जाय आनी तेजें आयकून घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार म्हजे खातीर बारीक तेजे खातीर तें व्हडलें काम अशें म्हाका दिसता. सो कित्याक बारीक थोडो लोक आसता जो डिसरिस्पेक्ट करता की म्हणल्यार कितें म्हणटात तेका कॅर नाशिल्ल्या भशेन करता. आयकून इरिटेट जाता. म्हणून म्हटल्यार तुका तेजो अप्रोच आनी एटिट्यूड त्या ब्युरोक्रेटाचो किंवा ऑफिसराचो कसो आसूं जाय. वी आर हियर फॉर द पीपल. जो पर्यंत आमी हे सर्विसीन आसात वी आर अ पब्लीक सर्वंट आनी ह्या लोकां खातीर आमी हांगाच आसात आनी लोकां खातीर आमी काम करपाक जाय. ज्या दिसा तूं हें विसरतलो मे बी त्या टायमार तो एटिट्यूड येतलो लोकां मदीं. आमचें गोंय खूब ल्हान आसा आनी आतां तुमी गोंया खातीर काम करता. खूब कमी ऑफिसर्स आसतले जे नॅशनल लेवलाचेर पावल्यात. सो इन केस इफ तुमकां गोंय सोडून भायर वचपा मेळ्ळें जाल्यार तुमी वतले? स्कोप आसा? बरोबर. स्कोप नक्कीच आसा कारण आमचे पयली बॅचीस जे आशिल्ले 1998 जे बॅच ऑफिसर्स आशिल्ले सिवील सर्वीस मागीर 2003 आनी 2006 ह्या सालांचे रिक्रूट जाले आनी ताजे नंतर मागीर आमी जाले ऑलमोस्ट 15. ते ऑफिसर ऑलरेडी इंडक्टेड टू IAS म्हणजे जेन्ना तुमी गोवा सिवील सर्विसांतल्यान इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्विसान वतात तेन्ना तुमकां नक्कीच गोंय सोडून वचचें पडटा आनी आमचे जे आसा ते आमी एग्मू कॅडरांनी बिलॉंग करतात. एग्मू म्हळ्यार कोण अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मिझोरम आनी ऑल युनियन टेरिटरीज आनी आतां तातूंत जम्मू आनी लडाख एड केला. म्हणून लास्ट इयर आमी लडाख गेले म्हाका आमचे मरलकर सर मागीर मायकल सर हें पळोवपाक मेळपाक मेळ्ळें तांकां. सो नक्कीच जेन्ना वन डे वील बी ऑल्सो इंडक्टेड टू IAS आनी आमकां मागीर गोंय सोडून रेडी गोंयाच्या आसात भायर तुमी वचपाक? नक्कीच कारण आय थिंक वी शूड टेक दॅट एज एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व अक्रॉस दी स्टेट आनी देशा भायर गोंया भायर वचून बाकीच्या राज्यांनी काम करून परत आपल्या गोंयांत स्टेट येवपाक मेळटा तुका जेन्ना तुजी पोस्टींग हांगा जातलें ना. सो स्टेट सिवील सर्वीस ऑफिसर वील ऑलवेज बी ते इंडक्ट जाता पळय IASान तेन्ना तांकां गोंय सोडून वचचें पडटा. चडशे जाण आमचे गेले जाता. आमी म्हटलें गडकर सर जम्मून आसात, मरलकर सर लडाखान आसात, मायकल सर अशे प्रसन्न आचार्य आतां सर हांगा आशिल्ले एक ते थंयच्यान परत हांगा आयले. अजीत रोय सर हांवें म्हटलें हांगासरल्यान ते हितून गेल्यात अरुणाचल प्रदेशांतल्यान स्वप्नील सर आसात. सो अशे वेगळे वेगळे न्ही मिझोराम अजीत रोय सर आसात. सो आमचे गोंयचे तशेंच स्वप्नील सर अजुनूय अरुणाचल प्रदेशान काम करतात ते. सो गेल्यात ऑफिसर आनी नक्कीच जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आमकांय नक्कीच आय वील लव टू गो आउट ऑफ गोवा वेन आय गेट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व. आतां लास्ट क्वेश्चन जे भुरगे आसात यूथ आसात नवे तांकां जर सिवील सर्विसांनी येवपाक जाय जाल्यार कशें तेंचें शिक्षणाक कितें फॉलो खूब म्हत्वाचो प्रश्न विचारलो आनी म्हाज्या इंट्रस्टाचो प्रश्न तो कारण म्हाका स्वता दिसता की आमी जेन्ना शिकताले कितें जालां ना सांगता तो मुद्दम ह्या माध्यमांतल्यान सांगता. आज भुरगे शिकतात, ग्रॅज्युएट जातात, फक्त ग्रॅज्युएट जातात किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएट जातात. आतां शिक्षण आनी कॉम्पिटिटिवनेस हे दोन भाग. खंयच्याय भुरग्याक 95% पडले हेजो अर्थ तो कॉम्पिटिटीव एग्जामीन पास जातलो अशें ना किंवा 60% पडले किंवा तो कॉम्पिटिटीव एग्जामीन फेल जातलो अशें ना. आतां कितें जालां सांग तुमकां भुरगे कितें करतात जितले आसा पळय तितलेंच शिकतात. पयर हांव कोणाक तरी एकट्याक विचारलें की बाबा सादे प्रश्न आजच्या पेपरा वयली हेडलायन सांग म्हणून म्हाका किंवा आज आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर कोण तो खबर प्रेजिडेंट कोण तो म्हणल्यार आमी न्ही फक्त बुकीश लँग्वेज शिकल्यात आनी भायर सरल्यात. एक भुरगो 12th करता सपोज BA BCom करता तो मॅथ्स केन्ना सोडून दिता तो केन्ना सोडून दिता BA सारको भुरगो एटलीस्ट इंजिनियरिंगाचो भुरगो तरी शिकता मॅथ्स मागीर. आमची कॉम्पिटिटीव एग्जामीक आसता कितें तुका बेजीक मॅथमॅटिकल एप्टिट्यूड आसपाक जाय इंग्लीश कॉम्प्रेन्शन आसपाक सुद्दां बेजीक. आमी मॅथमॅटिकल एप्टिट्यूड म्हळ्यार कितें तुका कोण तें 12th स्टँडर्डाचें मॅथ्स आनी ग्रॅज्युएशन नो सिंपल जे भुरग्याक 10वे पर्यंतचे मॅथ्स येता तो मॅथमॅटिकल एप्टिट्यूड सॉल्व करूं शकता पूण ती आमी सोडून दिता केन्ना. सो भुरगो न्ही फक्त ग्रॅज्युएट जाता. सो म्हाका एक हें तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगून दिसता की आज फक्त ग्रॅज्युएट जावन कोताक येवचें ना. जेन्ना तूं 12थाक शिकता ग्रॅज्युएट तूं कॉम्पिटिटीव एग्जामीची तयारी कर. आज पळय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज स्टार्टेड स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आनी तातूंतल्यान कितलेशे आतां क्लॅरिकल पोस्ट आनी बाकीचे पोस्ट टिचिंगाचे पोस्ट एडवर्टायज जातात. कितले भुरगे पास जाता म्हाका याद आसा आमच्या टायमार 4000 भुरगे ना 60 भुरगे पास जाता. एकदां एकावंटंटाच्या पोस्टाक कितलेशे MCom भुरग्यांनी BCom भुरग्यांनी फॉर्म भरले कितलेशे भुरगे 9008 कितले भुरगे पास जाले कित्याक पास जाले ना. बट फेल आमी न्ही कॉम्पिटिटीव जावना. आमी फक्त ग्रॅज्युएट जाल्यात पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्यात आमी फक्त डिग्री घेतल्या बट ते डिग्री बरोबर आमी ती कॉम्पिटिटिवनेस जी जाय अशें एग्जामीक जाल्यार ती आमी खंय तरी कमी पडल्यात. म्हणून आतां खुबशे भुरग्यांक तो विचारशी तूं डेप्टी कलेक्टराचो रँक कितें येता पेपरार
खबरूच तूं म्हाका 100 भुरग्यांक जर विचारशीत की डेप्युटी कलेक्टर जर जातलो जाल्यार खंयची एग्जाम आन्सर करचें पडटा खबर ना. GPSC म्हणल्यार कितें तें खबर ना. किंवा जुनियर स्किल आतां पेपर कशे येता जुनियर स्किल ऑफिसर ऑफ गोवा सिव्हील सर्वीस. तो जुनियर पोस्ट मरे कित्याक अप्लाय खबर सुद्दां ना वॉट इज जुनियर स्किल ऑफिसर ऑफ गोवा हो सगळ्यान व्हडलो पोस्ट तें खबर ना. म्हणटकीर आमची एक जनरल नॉलेज म्हाका सकाळी उठून च्या दिना जाल्यार कोता येता बट म्हाका न्यूजपेपर वाचपाक जाय म्हाका म्हणजे तें कितें घडलें दिसभर. सो हें सगळें न्ही भुरग्यांनी कळपाक जाय. आनी सिव्हील सर्वंट जर जातलो जर गोवा तुका कितें लागता ग्रॅज्युएशन कांय तुका पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन एनी स्ट्रीम सपोज डेप्युटी कलेक्टर जर जावपाक जाय जाल्यार ग्रॅज्युएशन जाय तुका आनी कितें जाय एनी स्ट्रीम ग्रॅज्युएशन म्हणजे तुका पर्टिक्युलर स्ट्रीम आनी ताजे बरोबरूच तुका मागीर कॉम्पिटिटिव्हनेस डेवलप करपाक जाय. आनी आमचे फिडर कॅडर पोस्ट खंयचे BDO CTO म्हणल्यार ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर कमर्शियल टॅक्स हांकांय बीन ग्रॅज्युएशन. फक्त मामलेदार जर जातलो जाल्यार तुका लॉ लागता LLB. मागीर हेंचें प्रमोशन नेक्स्ट डेप्युटी कलेक्टर. सो म्हाजें इतलेंच सांगन युथा खातीर की तयारी फक्त रातचे उठून सकाळी जातलो अशें ना. हाजी तयारी एक प्रिपरेशन लागता. तुका एक 6 म्हयने वर्स बोर्ड 2 वर्सां हाजी तयारी करची पडटा. आनी एग्जाम येतली आनी तयारी करतलो अशेंय ना. ही तयारी चालू दवरप. पोस्ट येत रावतात. गव्हर्मेंट अनावन्स करीत आसतात पोस्ट. GPSC इज व्हेरी इंडिपेंडंट कमिशन. दे एडवर्टायज दी आनी एक प्रोसेस आसा तेका. CBRT जाता रिपीट पयलीं प्री स्क्रिनींग जाता CBRT जाता मेन एग्जाम जाता इंटरव्यू जाता. म्हणटकीर अशें वेगळी म्हाका जस्ट सांगन दिसता की म्हाका याद आसा म्हाजे इंटरव्यू 45 मिनिट्स जाल्लेले इंटरव्यू त्या वेळार. आनी एक म्हाजे पयले ओके कितें केलें तुवें MSc केमिस्ट्री केल्या ओके म्हाका प्रश्न विचारलो की आयझोटोप्स ऑफ युरेनियम सांग म्हणून. इमॅजीन हांवें जर तें सारकें शिकून आशिल्लें वाचून म्हाका सांगपाक कळपानाशिल्लें आयझोटोप्स ऑफ युरेनियम वॉट आर द आयझोटोप्स काय विचारिल्लें. सो हांवें आन्सर केलें मागीर आन्सर तें सारकें दिलें. बट अशें सुद्दां तुज्या म्हणजे शिकता आसतना फक्त बाय हार्ट करून हें करचें न्ही सगळें. आनी आजच्या टॅक्नॉलॉजीचो बरो वापर करचो. आनी तुका जर सिव्हील सर्वंट जर जातलो जाल्यार तुवें प्रिपरेशन जाय हार्डवर्क नक्कीच जाय. आनी हांव इतलेंच सांगन की तुज्या हार्डवर्काक आनी हेका अल्टरनेटीव ना. शिक्षणाक हार्डवर्काक डेडिकेशनाक अल्टरनेटीव ना. लास्ट सोंपयता तुज्या आन्सराक म्हाका इतलें सांगन दिसता की हांवें म्हज्या आयुश्यांत 3D प्रिंसिपल सारको फॉलो केल्लो. एक म्हणजे डिसिप्लीन राव कितेंय करता तुवें डिसिप्लीन राव. फर्स्ट D कितेंय कर. सेकंड डिटरमायन बी डिटरमायन म्हणल्यार कितें करूंक सोदता तूं बी डिटरमायन. फक्त रातचो मनान आयलो विचार सकाळी सोडलो आनी तिसरो डेडिकेशन जाय. कितेंय कर ब्युरोक्रेसीन म्हण तूं जर एक बरें डिपार्टमेंट डेवलप करतलो बरें लोकां खातीर स्कीम डेवलप करतलो कितें इम्प्लिमेंट करतलो जाल्यार तुजे भितर डेडिकेशन नक्कीच जाय. आनी आय थिंक दॅट इज हाव वी कॅन हेल्प स्टेट प्रोग्रेस एंड नेशन प्रोग्रेस एंड दॅट इज हाव वी कॅन सर्व द पीपल. सो आय look at being bureaucrat is a channel to serve the society. एंड करता आसतना एकूच क्वेश्चन विचारता लास्ट की ह्या ब्युरोक्रेसीन तुमचे एंटायर ह्या जर्नीन फूल तुमचो मेंटर कोण तरी आसतलो. जेन्ना जॉईन जालो मेंटर म्हणचे पेक्षा जाका आमी पळोवन म्हाका जेचे कडेन म्हाका काम करपाक आवडलें अशें मनीस म्हळ्यार जेन्ना हांव डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत जालें आनी मागीर हांव फर्स्ट टायम रेव्हेन्यू आयलें आनी सावथ गोवा फर्स्ट पोस्टींग डेप्युटी कलेक्टर SDM सांग्या. व्हेरी ब्रिलियंट ऑफिसर अजीत रॉय सर कलेक्टर सावथ गोवा आशिल्ले आनी मागीर कलेक्टर नॉर्थ गोवा. तांचे बरोबर म्हाका खूब लागींतल्यान काम करपाक मेळ्ळें. म्हळ्यार जेन्ना ते सावथाक आशिल्ले आमी दोगी वांगडा आशिल्ले तांचे बरोबर नॉर्थाक तेन्ना कोविडा टायमार खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. ही वॉज कलेक्टर सावथ गोवा आनी म्हळ्यार तांचें जें काम करपाची पद्दत ही वॉज एन IITian इज एन IITian आनी तेजें एक खूब शिकपाक मेळ्ळें ताजे कडल्यान. आनी अशेंच म्हळ्यार कितेंय एक प्रॉब्लेम आसतना आमी डिस्कस करप तांचें काम करपाची पद्दत तांचे कांय एक विचार शैली आनी ते स्वता पयलीं IPS आशिल्ले मागीर ते IAS जाले आनी मागीर तांचे कडेन अशें वार्तालाप करप आनी तांचे कडेन खूब इन्स्पायर जालें. द वे ही इज टू वर्क टार्गेट घेवन कशें काम करप कंप्लिशनाचेर कशें काम करप प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट आमी कशें करप. आनी तशेंच एक तारीक थॉमस सर म्हणून आशिल्ले तेय बीन तशेंच बरें म्हळ्यार बट अजीत रॉय सर हॅज इन्स्पायर्ड मी अ लॉट एज अ पर्सन. ओके सो दॅट इज इट सर. थँक्यू सो मच की तुमी हो पॉडकास्ट म्हजे बरोबर केलो आनी इतले व्हडले सिनियर ऑफिसरा कडेन म्हाका उलोवपाची संद मेळ्ळी म्हणून थँक्यू सो मच. थँक्यू सो मच. आज मुद्दम तूं आयलें तुज्या माध्यमांतल्यान काही विचार शेअर करपाची म्हाका आज एक संद मेळ्ळी. आनी म्हाजे सदां एक विचार आसता की आजचे यूथ जनरेशन जें आसा तांचे कडेन कांय गोश्टी पावपाक जाय. सो तुजे कडेन उलोवपाचो आनी तुजे कांय प्रश्न म्हाका दिसता हांवें आन्सर केले. तुमकां जाय तशें एखाद्या वेळ जाल्यार काय म्हाका खबर ना बट नक्कीच आवडलें इंटरॅक्ट करपाक आनी थँक्यू सो मच. थँक्यू सो मच.